बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण आज जन्मदिवसाचे आसतात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. हिल्डा जोसेफ डिसोजा आगारदांडे मुतरांगडी. 54th birthday of Juliet Vera Alvarez, Genesia Sequeira Pezar. Maurice Fernandez 76th birthday, Gurpuru Gaikamba. Maria Lobo Mudbindri, Sean and Velita Mendonça. For the first birthday of Alina Mendonça, London. Gerald Sequeira on his Tane. तशेंच जो कोण जन्मदिवस आचरतात हांगासर तांचे नांवां सांगून जाल्यार तुमकां समेस्तांक आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे आनी जिविताचे देणे देवाक दिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाचे विस्नार आशिर्वाद तुमचेर मागता. हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. थँक्स गिविंग फॉर blessing me and my family members with good health and especially blessed with my son to write his third papers of class 10th successfully. And Thanksgiving Mass for the good health of Rosie D'Souza, Santa Cate. Rashmi Furtado and Abil Raskinna, Bangalore, for all the many blessings. Rosni Furtado and Ran Validera, Kuwait. Supreme Gomes, Mulki. Clevita D'Souza, Levisha, Dubai, for many blessings received in life. Emilda Saldana Milagris. Walter Shanti D'Souza Mulki, Teresa Almeida Belmont, Cyprian D'Souza in honor of Mother Mary from Samse, Jacob Clotilda Almeida and Kutamu, San Christopher Manak Mulki Town, Jacob Clotilda Almeida and Kutamu Mulki, San Lorenzo Manak, तशेंच San Pedro Jamanaki, देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. लिओनार्ड लाझरस केनिगोळी, सिल्वन आणि विवेट डिसोजा. रोसलिन पिंटो सांत आंतोनीच्या मानाक, सांत पाद्रे पियोच्या मानाक जॉन लॉर्ना रोड्रिगस किन्नीगोळी. नॉयल सिक्वेरा देरेबाईल. विन्सेंट डिसोजा फॉर अ शॉप गॉट सोल्ड, तांचे दुकान विकून गेल्ल्या पासून. हेलेन आनी विलियन लोबो पालदने. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत परिक्षेंत बरोवंक 10वी क्लास बोर्ड एग्जाम बरोवंक बऱ्या तरान भुरग्यांक देवान फाव केल्ल्या पासत देवाक जायतीं जाणां देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बरी सैरीक मेळ्ळेल्या पासत आनी काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी घराचें काम वेळार पंता पावन घराचें उक्तावण जाल्ल्या पासत जाग्यार असले समस्या सगळे पयसरलेल्या पासत दैवी कलर मंदिराद्वारे घरांत कुटुंबांत जायती शांती समाधान लाभलेल्या पासत जायते बरेपण लाभलेल्या पासत भुरग्यांचो फुडार बरो जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत परगांव वचून विजा जाल्ल्या पासत पासपोर्ट जाल्ल्या पासत काम जाल्ल्या पासत थंयसर प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी आनी परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत व्हड आकांतांतले निवारण ह्या झुजाच्या दिसांनी वेळार घरा येवन पावोवंक फ्लायट तांकां विमानार येवंक साध्य जाल्ल्या पासत भुरग्याचो बाळंतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्याची पिडा आसली देवान गूण केल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासून मागोवंक आमकां उलो दिला. फॉर द सेल ऑफ हाऊस रोजी डिसोजा सांता काटे. फॉर द ग्रँड चिल्ड्रन म्हळ्यार नातरांच्या सर त्या पासत रोजी डिसोजा सांता काटे. आनी तशेंच रविना फुटाडो आनी डिओन डिसोजा ऑस्ट्रेलिया तांच्या विशेष त्या पासत. Celine Francis, builders to start redevelopment of our building soon and to complete the process. Peter Meneges, Woodpee. Vasant and Marita Fernandez and Ikotamu, the Javishes Sampason. Anita Cabral, for the good health of Clarence Cabral, Shirwa. Blossom was Milagris for the good health. Cyprian D'Souza, some say, for the good health. Jerome Gonsalves for special intentions. We shall ask me, Bori Balaik Melchapasot, Ane Haldi, Barkur. वीरा डिसोजा बोंदेल आपल्या विशेष त्या पासून म्हाका उलो दिता. अगस्टीन केजे बरी भलायकी मेळच्या पासत केरळा तावन सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत. ल्हान भुरग्याची हार्ट सर्जरी जावची आसा, हार्टांत होल आसात त्या भुरग्याचे सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत. परिक्षेक बरेंकन बरोवच्या पासत विशय जावन 12th एग्जाम बोर्ड एग्जाम बरोवच्या सर भुरग्यां पासत मागोवंक आनी विविध तराचे सेमिस्टर आनी ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन एग्जाम बरयतल्या पासत आनी PhD करूंक आशेतल्या पासत परगांव वचूंक विजा
आशेतल्या बसत आनी पासपोर्टाक इंटरव्यू दिवंक आसा परगांवांत आसात काम मेळच्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत ह्या सुसज्य वातावरणांत आनी सुरक्षीत आसच्या पासून एका गांवांतल्यान आनी एका गांवांत तांकां मायग्रेट जावंक आसा तें वेळार साध्य जावंच्या पासत मागोवंक उलो दिला बरो बाणतेर जावंच्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत बरी सैरीक मेळच्या पासून घराचें काम वेळार पंता पावच्या पासत काजाराचें कार्य आसा तें बऱ्या तरान जावंच्या पासत कुंभकाराचें व्हड कार्य आसा तें बऱ्या तरान जावंच्या पासत मागो उलो दिला आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी मरण पावल्या समेस मलगण्या पासून मागया देवादीन लॉरेन्स आनी ग्रेसी पिरेरा बचपे जॉर्ज आनी पावलीन पिंटो बचपे व्हॅलेंटायन डिसोजा संतकट्टे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस उडास करता रोजी डिसोजा संतकट्टे देवादीन नेल्सन रॉड्रिगस उद्यावर कार्मेन लिओ आनी सिरिल पत्रावो पेरमुदे कॅथरीन आनी विक्टर फेर्नांडीस पेरमुदे पुलकतल्या उडास करता प्रेसिल्ला पीटर देवादीन लविना मेंडोन्सा संतकट्टे 29th डेथ एनिवर्सरी ऑफ वॉल्टर रॉड्रिगस देवादीन विल्शा सांगतिस क्रिस्टोफर डी आंतोनियस एंट वॅनेट जोसेफ कॅटिंजियन कुवेट बर्जोही जोसेफ कॅटिंजियन कुवेट रॉबर्ट पिंटो पास्कल कॉर्डा मेरी लोबो फेर्माई जॉर्ज मेरी प्रकाश कब्राल शिरवा स्टॅनी मिनेजेस मुदरंगडी जॅकिन लेविस आणि आयवन लेविस लिओ आणि एलिझा सिक्वेरा निड्डोडी रोनाल्ड सिक्वेरा निड्डोडी स्टॅनिस्लावस डिसोजा आणि नॅन्सी डिसोजा काटीबळ्ळा लॉरेन्स आणि आसेस डिसोजा मुल्की कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता सरिता कोएल्लो 10th डेथ एनिवर्सरी ऑफ संताना डिसोजा एंटनी रॉड्रिगस होन्नावर डेविड रॉड्रिगस होन्नावर सिसिलिया डिसोजा किरे नतालिया रोच रोजलिन डिसोजा पानीर आणि पुलकंदित असल्या सर आत्म्याचो उडास करता शांती नोरोना आणि कुटुंब बँगलोरू देवादीन रेमंड डिसोजा बोस्तू डिसिल्वा आणि सेर्फिन डिसिल्वा पालदने 2nd डेथ एनिवर्सरी इग्नेशियस विन्सेंट कॅस्टेलिनो मारोल ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर कास्ताचेर फंगोदी समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस बावडतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन संतोषान वेदी भोवती सोम्याय तुझ्या उपकारा कर गादीदा बलिदान भेटोच्या पुढे सत सोम्या घाल तुझे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो ख्रिस्ताय मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावच्याक आमी हांगासर एकठांय जाल्या प्रत्येक रितीन आज आमी नियाळची देवस्तुती आनी वाचपा आमकां जिवीत दिवच्या जेजू थंय आमची जिणे केंद्रीत करूंक आनी त्या द्वारे आमी सोम्याच्या एकवटांत जियेल्ली भावार्थी जिणेन चमकोंक सोमी आज आमकां आपयता त्या खातीर जिवीत दिवचो सोमी सदांच आमच्या हर एका संगतीने जावंक पुरो सुख संतोष जावंक पुरो कष्ट दुख पिडा शिडा हर एका संगतीने तो आसा आमच्या जिवितांत भागीदार जाता आनी आमकां हर एकल्याक ताचें बळ आनी सकत तो दिता तर हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या सुरवेर सबार पावटी सबार परिस्थितींनी आमी त्या जिवीत दिवच्या जेजू थंय एकवटीत जाल्ली जिणे जियोंक नातल्या खातीर संवसाराच्या संगती मारिफात संतोष अनुभव करूंक प्रयत्न केल्ल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां आमी आयती करया सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे अवसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच संवकार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं
आणि आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakut Somia kakut Krista kakut Krista kakut Somia kakut Somia प्रार्थुया. देवा, पातक्यांच्या दयाळ बापा, तूं सगळ्या काळजांचे थळ देखताय आणि आमचे पातकी जिवी तुझ्या भोव पवित्र दोळ्या मुखार सदा उक्ते आसा. तरी तुजेंच ससनाचे जिवीत आमकां दिवंक पातकांचे सोदनेक तुवें तुज्या पुताक धाडलोय. आमच्या पातकांची आमकां खरी वळख दी. तुझ्या बक्षण्याची आणि सासनीक जिविताची आमच्या काळजान तान दी आणि तूं सुती तान बगय. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. निर्गमान पुस्तकांतले वाचप. पूण त्या वेळी इस्रायल परजा उदाक नासतना ताणेन वळवळलो आनी मोयजे विरोध शीन उलोवन सांगी लागलो, आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडली? आमी आमच्या भुरग्यां बाळा आनी जानवरां सांगाता हांगा ताणेन मोरच्या खातीर. मोयजेन सर्वेस्पराक बोंब मारली आनी म्हळें, ह्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी थोड्या वेळान ती म्हाका पात्रांवचार आसात. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेक म्हळें, इस्रायेलीताच्या थोड्या मलगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल. नील न्हंयक मारिल्ली ती बेतकाठी हातान धर आनी वच. हांव होरेबाच्या काटपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो. काटपाक मार आनी लोकांक पियोवच्या खातीर तांतले उदक भायर सरतलें. इस्रायेलीताच्या मलगड्या मुखार मोयजेन तशेंच केलें. ताणें त्या जाग्याक मासा आनी मेरिबा म्हूण नांव दिलें, कित्याक इस्रायलीतांनी थंय झगडें केल्लें आनी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली म्हणून. सर्वेस्पर आमच्या मदें आसा गी ना. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. सर्वेस्परा सोताळो तुमकां ऐक जाल्या तुमची काळजां धारून करिनाका. आ सर्वेस्परा सोताळो तुमकां ऐक जाल्या तुमची काळजां धारून करिनाका. येया संतोषा सर्वेस्पराक भोरलास्या आमच्या तरणाचे कडप जावन आसल्या वाखन्या अर्गां स्तुती करून ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची गीत गावया. सर्वेस्परा सोताळो तुमकां ऐक जाल्या तुमची काळजां धारून करिनाका. येया सरपडून ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा हुजीर दिंब्यांनी पडया. तो आमचो देव आमी ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळता तो ही.
सर्वेस्परा सोताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धाडून करी नाका आज तासो ताळो तुमकां आयकत जाल्या अरण्यांत केल्ले बरे तुमची काळजां दारूण करिनाका थंय मरीबांत आनी मासा तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी महात कार्यां देखल्यांनी म्हाका पारखिलो आनी म्हजी परिक्षा केली आज सर्वेस्परा सोताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धाडून करी नाका आज सर्वेस्परा सोताळो तुमकां आयकत जाल्या तुमची काळजां धाडून करी नाका सा पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप भावा भयणीनो भावार्थ वरवीं आमी नित्यवंतपण जडला आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तव देशी आमी आतां देवा ते शांतीन जियेता आमी आतां आसलेल्या कृपेच्या पावंड्यार आमी पावसे आमकां वाटवेल्ले जेजू क्रिस्तानूच आनी ताचेच उद्देशी देवा सेवे आमकां वैभव लाभतलो म्हणून भरोसो धरून उल्हास पावता असलो भरोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धराळ वतला कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक शकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मोरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो पूण नित्यवंत मनशा पासत ससाऱ्यान मोरोंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी ताचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें देवाचें उतार हें देवाचे वडपकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सोम्या तू करोस संवसारा सोतारो दी म्हाका तें झरीचें उदक हांवें ताणें नाशे वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजोवा प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका समी जेजू सामार्यांतल्या शिखार नावाच्या एक शहरांत तो पावलो जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्याक लागशिल्लो गांव तो थंय जाकोबाची बांय आसली जेजू पैणाच्या पुरासणेन आयलो तसोच त्या बांयच्या काट्यार बसलो सुमार दनपरांचो वेळ तो तेदवा सामारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली जेजून तिच्या लागीं विचारलें म्हाका पियोंक इल्लें उदक दी ताचे शिस काण मोलाक घेवंक म्हूण शहराक गेल्ले तिणें म्हळें तूं जुदेव आनी हांव एक सामारियाकार तर तुवें म्हज्या लागीं पियोंक मागचें म्हळ्यार कशें जुदेवांक आनी सामारियाकारांक एकामेका पंक्ती संपर्क नातलो जेजून तिका जाप दिवन म्हळें देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियोंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो स्त्रियेन ताका म्हळें सायबा तुजे लागीं कोळसो ना बांय बराबर गुंड आसा तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें
आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान. तो ताची भुरगीं बाळां आनी ताची गोरवां वासरां हेच बांयचे उदक पियेल्लीं. तसल्या पुर्वजां प्रास तूं व्हरतो गाय कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तान येवचो ना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळोवन व्हळतेली. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवचेंय पडचें ना. सायबा तूं प्रभा दी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमांत मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतर सतमान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेण आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाण आसलेल्याक आराधन करता, कारण सोडवण येवची जुदेव लोकांत. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यारय समा. असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. स्त्रियांचा का म्हळें, क्रिस्त म्हणटा तो मागलोलो येता म्हण हांव जाणा, तो येतच सक्कट संगती आमकां सांगतलो. जेजून म्हळें, हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तो. हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण त्या स्त्रियेन म्हणलें आयकून सामारियागार ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून ताणीं जेजू लागीं परतलें. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकवण ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ल्या वरवीं आनीकय जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. तवळ त्या स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आतां आमी सत मानिना. ताणें उलयलें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून आमी आतां सत मानता. संवसाराचो सोडवणदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूचे कश्ट मरण नियाळून प्राजीत काळाच्या 3ऱ्या हप्त्याक आमी पांय तेंगताव. विशेष करून जिणे बदलापाक आनी सोमया थंय चड आनी चड लागीं सरचो अवकाश फाटल्या 2 हप्त्यांनी नियाळूंक विविध वाचपा मुखांतर सोमयान आमकां फावो केल्लें आसा. आनी आज परत आमच्या जिणयेंत त्या जिवीत दिवच्या जेजू सरशीन चमकोवच्याक तोच आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमच्या काळजाची तान बागोवच्याक सोमया जेजू थंय आमकां संपूर्ण रितीचो संतोष सांगात आनी हर एक रितीन ती तान बागोवचें जिवीता उदाक आसा म्हणलें आयचें वांजेलाचें वाचप आमकां स्पश्ट करता. त्या खातीर सोमयाच्या हाजरेन सदांच आमची जिणी जियोवच्याक आमी प्रयत्न करूंक जाय. त्या दळा मात्र आमच्या जिवितांत सोमयाचो मोग परगट जाल्लो अनुभव करूंक आनी त्या मोगाक सरी जाल्ली जिणी संवसारांत जियोवंक आमकां साध्य जाता. दगीचे दीस प्रारंभ जाल्यात न्हय ना गे? म्हाका मात दग तुमकांय आसा. खंडीत जावन आमकां ह्या दिसांनी फॅन नातल्यार जायना. आंग पुरा गांबान भिजोवन मुदो जाता. तशेंच ताळो आमचो सुकता, तान लागता. उदक कितलें पियेल्यारय खंय वेता म्हणलें कळना. ही आमची शारिरीक तान मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या परिस्थितीन आमच्या जिविताक उदक कितल्या मापान गरजेचें म्हणलें जाणा जावंक दिता. तान लागल्या वेळार कितलेंय खाणका कालेंकर तुजी तान बगताय ना. केदाळा हांव उदक पियेता, त्या दाळा म्हाका तकल्ल्या कुडीक जीव आयिल्ल्या बरी जाता, सुशेग लाभता आनी सर्व रितीनी म्हजी जिणी उत्तेजीत जाता. जर तर शारिरीक रितीन संवसारांत लाभचें हें उदक म्हज्या जिवितांत जिवाळ करूंक शकता, तर म्हज्या जिवितांत अथमीक उदक दिवचो जेजू म्हजी जिणी कितल्या वर्त्या मापान जिवाळ करूंक शकना. खंडीत जावन
आईचे आमचे जिवीत सदांच जेजूच्या संगतपणान बळवंत करच्याक सोमींच आमकां आपोवन दिता. त्या खातीर आयचे पयले वाचप आमकां इस्रायल परजेचे शारिरीक ताणेचे निदर्शन आनी तांची प्रतिक्रिया दाखोवन दिता. तशेंच आयच्या वांजेलाचें वाचप समारियाचे स्त्रियेची आत्मीकतान बागयलेलें निदर्शन आमकां दिता. निजाकी आमची ही तान हर एका मनशाच्या काळजाची तान न्हय, म्हजी मात्र हर एकल्याची आमची जिणी व्हरोवन पळयल्यार काळजांत आमच्या एक तान आसा. कितलेंय हांवें मागणें केल्यार, कितलोय कोंताचो तेर्स केल्यार, कितलेंय देवाचें उतर वाचून तें नियाळल्यार तें संपूर्णतेक पावता गे थोड्यांक पावता जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार कायदो मूक दिलो त्या खातीर म्हज्या जिणेंत आज तें मागणें गरजना म्हणली परिस्थिती थोड्यांक उपजाता जावंक पुरो. पूण नीज रितीन आमच्या काळजांत अंतस्करणांत आमी पारखून पळयलें जाल्यार ती तान केदींच बागाना. हर एक रितीन ती वाडावळ आपणाक चड आनी चड मापान देवाच्या उतराच्या नियाळान आत्मीक संगतींनी हांवें म्हजी जिणी बळवंत करचो अवकाश म्हाका येता म्हणलें स्पश्ट जाता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, संवसारांत आमी पळयलें जाल्यार थोडो लोक मोगाक ताण येता, थोड्यांक मोग आशिल्ल्याक भरपूर मापान मेळना. त्या खातीर हर एकलो लोक मोगाक ताण येता आसतना थोड्यांक तो मेळनातल्या वेळार कोण मोग दिता, मोग तांकां फाटयता, त्या व्यक्ती थंय ती चड आनी चड लागीं जातात. थोडी आपणाक हेरांनी स्विकार करीत जय म्हणल्याक ताण येतात. कुटुंबांत ती आसात, कुटुंबांत सांगाता जियेतात, सांगाता जेवतात, पूण एकामेकांक स्विकार करचो मनोभाव थोड्या पटी आसना. बाबाव मध्ये, भाऊ भयणी मध्ये, कुटुंबाच्या सद्या मध्ये ती ताण निरंतरी आसता. आनी एकल्यान म्हाका कुशेन स्विकार करीत जाय, आपणाचो म्हण लेखीत जाय म्हणली ताण आसता. शांती खातीर आमी ताण येता. थोड्या फावटी आमच्या जिवितांत आमी सांगाता आसाव, सगळ्यो संगती करता, पूण शांत समाधान थंयसर ना. हर एक रितीन समान आसता. त्या खातीर तसले व्यक्ती शांती खातीर ताण येतात. बोगसण्या खातीर आमी ताण येता. कितेंगे सूख जाली, कुटुंबांत कितेंगे उलोवणें जालें, त्या खातीर राग करून गेल्लो मनीस फाटी येवना. ह्या मनशान सूख केल्ली ताका कळटा. बोगसाणें स्विकार करूंक तो तयार आसा. ताण येता, सदांच साश येता, पूण थंयसर बोगसाणें ना. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जिविताचो खरो अर्थ जोडचे खातीर थोडे ताण येतात. थोड्या फावटी जिविता सन्निवेशां येता आसतना जिविता गाडी समकता, पूण कशी समकता तें थोड्यांक कळीत आसना. एका फाटल्यान एक कश्ट, एका फाटल्यान एक पिडाशिना, एका फाटल्यान एक कामाचे तोंदरे, सबार संगती आसात. त्या संगती मध्ये जिविताचो अर्थ सोदून काडूंक सबार जण ताण येतात. थोडे जण देवाक चड आनी चड ताण येवचे आमी पळयता. हर एकल्यानी आमी देवाक चड आनी चड ताण येजय, पूण थोड्या जाणांच्या जिवितांत ते सडीत आनी सडीत मापान दिसून येता. त्या खातीर आयच्या दिसा विविध संगतींक आमी ताण येता आसतना सोमयाक चड आनी चड ताण येवंक आनी ती आमची आत्मीक ताण बागोवंक सोमी आमकां आपोवन दितात. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, सगळे सर्वेस्परान केल्या उपरांती इस्रायल परजेचो मनोभाव तसो आसलो जाल्यार आमच्या जिवितांत सबार फावटी तसलेंच चिंतना आसात. सर्व रितीने आमची जिणी प्रगतीची जावन वयर येता आसतना, कश्टांनी आसून अडचणेक वळख जावन कश्ट वावट काडटा आसतना सगळ्यो संगती आमकां मेळिल्ल्या वेळार संतोष भरीत. हर एक रितीन सुखाचें वातावरण म्हज्या कुटुंबांत आसतना संतोष भरीत. पिडा शिडा कांय ना, हर एक संगती समाधानेन चलोवन आसात, संतोष भरीत हांव आसा. पूण एक कश्ट थंयसर येवं दी, एक अडचण येवं दी, एक तोंदरे म्हज्या जिवितांत उदेवं दी. कितें आमी करता? पयलें दूद सोंचें कोणाक? सर्वेस्पराक, देवाक. तुवें कित्याक कशें केलें म्हणलें पुरपुरे आमचें, ना समाधान आमचें. त्या खातीर आज इस्रायल परजेचो मनोभाव आमच्या जिवितांत उसारचो आमकां सोमी दाखोवन दिता. त्या खातीर आमी तसल्या परिस्थितींनी वळख जावन आमची जिणी जियेनासतना सदांच आमची जिणी सर्वेस्पराचेर फाती येवन
ना म्हज्या जिवितांत अभिवृद्धी आसा, म्हज्या जिवितांत म्हज्या कश्टांक बोडांनी सकत लाभल्या, त्या खातीर हे इल्लेशे तोंदरे, हे इल्लेशे कश्ट, ही इल्लीशी पंतावना म्हज्या जिवितांत हांव फुड करतां, मुखार देवाचेर पात येवन वेता म्हणलें चिंताप हांवें आठयलें जाल्यार खंडीत सावन सोमी आमकां ताचो सांगात दिवंक सुखसो ना. खरी एक रितीन ताचो सांगात तो दिल्लो आसा, तो बगूंक आमकां साध्य जातलें. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, भरपूर मापाची कणवळाय, दयाळाय, काकुळट सोमी निरंतरी दाखयता. पूण हांव आनी तुमी आमच्या अस्कतकायेद्वारे सोमयाक समजोवंक आमी सुकतांव, सोमयाक अर्थ करून काण घेवंक आमी सुकतांव, सोमयाचो सांगात म्हजे भोवारी आसा म्हणलें चिंता पाठोवंक आमी सुकतांव. त्या खातीर तो सकारात्मक मनोभाव म्हज्या जिवितांत रचलेल्या वेळार सर्वेस्पर देव आमकां भरपूर मापान खरी एक रितीन ताचो आदार दिता. त्या खातीर मोइसे त्या जाग्याक मासा आनी मेरेबा म्हणटा, कित्याक सर्वेस्पर आमचे मदें आसा गी ना गी म्हणलो दुबाव इस्रायल परजेचो थंयसर आसलो. तोच दुबाव सबार पावटी म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत उदेता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, तो दुबाव आज आमी पयस करूंक आसा, तो दुबाव आमच्या जिवितांत काडूंक आसा आनी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेली जिणी आमी जियोंक आसा. त्या खातीर देव त्यो सगळ्यो संगती आमच्या जिवितांत आसल्यार कितें करता म्हणलें कोरिंथकरांक बरयलेलें पत्र अध्याय 10 वाक्य 4 आमकां अशें सांगता. 1 Corinthians chapter 10 verse 4. ताणी सक्तांनी एकच आत्मीक काण सेवलें आनी समेस्त एकच आत्मीक उदक पियेलीं. आपणा सांगात आसा त्या मुखार, आपणा सांगात पयणार वेतेल्या कडपांतलें उदक ती पियेली, तें खडप म्हळ्यार क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर सा पावल कोरिंथकरांक बरोवन म्हणटा, ताणी सक्तांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें, समेस्त एकच आत्मीक उदक ती पियेली. आपणा सांगाता पयणार वेतेल्या कडपांतलें उदक ती पियेली, तें कडप आमकां हर एकल्याक ख्रिस्त जावन आसा म्हूण सा पावल थंयसर स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या कश्टांच्या पिडेशिडेंच्या परिस्थितींनी जिविताच्या सगळ्या ताणबुकेंत क्रिस्त आमचे बोवारी अदृश्य जावन आसा. आत्मीक रितीन तो आमच्या जिवितांत हर एक रितीन आसा म्हणलो भावार्थ आज आमी दर्शाक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर हाका पुरक जावन आयचे वांजेलाचें वाचप आमकां तें ताचें समर्पण स्पश्ट करता. जाकोबाच्या बाय लागीं जेजू तकोन बसता, सामारियाची स्त्री थंयसर येता, बायन तावन उदक वडटा, जेजू तिचे कडेन उदक विचारता. सबार वेळ तो तिचे लागीं संवाद करता, तिच्या जिवितांतल्यो सबार अडचण्यो काडटा आनी तिची मोत उजवाडायता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जो देव आनी सामारियाच्या लोकांमध्ये संभाशण करची, उलोवण्याची प्रक्रिया नातल्ली, उलोवणें बिलकुल नातल्लें. दादले उक्त्यान बायला लागीं थंयसर उलयनातली परिस्थिती आसली. तिच्या वैयक्तीक जिवितांत नैतीक माऊल्या तिणें पाळूंक नातल्ली. असल्यो सबार संगती थंयसर समारियाच्या स्त्रियेच्या जिवितांत आमी पळयता. पूण जेजू सगळें समजून, सगळें जाणा आसून तिचे कडेन उदक विचारता आनी ती अजापता. कित्याक एक जुदेव जावन जेजू म्हजे कडेन अशें विचारता म्हूण. त्या खातीर मनशा पुतान म्हजे कडेन उदक विचारचें गी म्हणलें सवाल ती घालता. तो दुबाव ते एक सवाल थंयसर ती विचारता. जेजू हर एक रितीन तिका विवरसून सांगून आपणाचो कंत हुस्को तिचे थंय दाखोवचें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 19 वाक्य 20 आनी 8 हातूंत आमी अशें वाचता. जॉन चॅप्टर 19 वर्स 28. जवळ ती स्त्री आपलो कोडसो थंयसून शहरा गेली आनी तेंच्या लोकांक सांगी लागली, हे या हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया, होच क्रिस्त जायत काय. खंडीत जावन सामारियाच्या स्त्रियेन तिच्या जिवितांत जोडलेलें हर एक अनुभव
ती त्या समार्याच्या लोकांक सांगूंक आशिल्ली. त्या खातीर आपलो कोळसो ती सांडटा, म्हळ्यार आपलें फाटलें जिवीत हर एक रितीन ती सांडटा आनी सोमयाच्या अनुभोगान वचून तो सोमयाचो अनुभव हेरां लोकांक ती दिता. देखून आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू म्हज्या आनी तुमच्या जिविताच्या बांयच्या कांट्यार बसून आसा. म्हज्या आनी तुमच्या जिविताच्या बांयच्या कांट्यार बसून आसा. म्हाका आनी तुमचे कडेन तो उलयता, म्हजे कडेन आनी तुमचे कडेन तो उलयता आनी संवाद करता. आमची जिणी तो पारखीता. आमच्या जिणयेंत आसल्ल्यो हर एक संगती आमी विवारसून ताका सांगत जाय म्हूण तो आशेता. त्या खातीर हर एक रितीन आमच्या जिवितांत कंगाल जाल्ल्या परिस्थितींनी, कश्टांच्या परिस्थितींनी तो जीव दिवंक तो आशेता. आमची जिणी जिवाळ करूंक तो आशेता. जिवीत दिवचें उदक हांव जावन आसा म्हणलें तिका समजूंक इल्लो वेळ लागलो. समारेच्या स्त्रियेक इल्लो वेळ लागलो. सबार संवसारी संगतींनी तिचें जिवीत भरिल्लें, जिवीत उल्हासीत करचें उदक सोदून ती गेल्ली. सबार रितीचो अन्याय तिणें भोगिल्लो. 5 दादले थंयसर तिच्या जिवितांत नैतीक मौल्यांचे जिवीत थंयसर नातल्लें. हे सगळे आमी पळयता. सबार रितींचे कश्ट तिणें भोगिल्ले. सबार रितींनी म्हज्या जिवितांत संतोष जाय म्हूण हर एक रितींनी विविध व्यक्तींनी तिका अन्याय केल्यार ती संतोष सोदून गेल्ली. पूण खंय गेल्ली? संवसाराच्या संगतींनी, संवसारांत प्रस्तुत काळार आसच्या त्या संगतींनी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सबार फावटी आमी आमच्या जिवितांत अडसताना, कश्टातना संवसारी संगतींनी संतोष आसा, समाधान आसा म्हणलें सोदून वेता. आमी नीज रितीन सोमया थंय तो संतोष आसा म्हणलें बघून सोमया सरचीन येवचो मनोभाव जिवाळ करूंक आमी सुकता. समारीच्या स्त्रियेक जेन्ना जेजो संगी संवाद करून आपल्या जिवितांत हांगसर नीज रितीन जीव दिवचो व्यक्ती आसा, नीज रितीन म्हज्या जिवितांत सगळ्यो संगती संपूर्णतेक पावोवचो व्यक्ती आसा, त्या खातीर थंयसर आज हांव अनुभव जोडून आसा म्हणलें ती समजून घेवन हेरांकी तो संतोष दिवच्याक आपल्या जिविता मुखांतर प्रयत्न करता. तशेंच आमी आमच्या जिवितांत दिसपडतें आमचे मागणे करता आसतना, आमची आत्मीक आचरणां करता आसतना हर एक रितीन जेजू थंय संपूर्ण तरान म्हजी जिविताची तान बगोवची सकत आसा. ती तान जेजू संपूर्ण रितीन ताच्या सांगतपणान भागयता आनी आमची जिणी जिवाळ करता म्हणलें समजून घेवन आज आमी आमची जिणी मुखार समकूंक जाय. त्या खातीर सागोस्तीन म्हणटा, तुजे खातीर आमकां तुवें रचलां सोमया आनी आमची काळजां तुजे विणे खंयच्याकी विशयो घेवंक सकनात. तुजे खातीर आमकां तुवें रचलां सोमया आनी आमची काळजां तुजे विणे खंयच्यान ती विशय घेवंक सकनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी समारीच्या स्त्रिये बरी आमची जिविताची थान बगोवच्याक संवसारी संगतींनी ओंदवाल्ली जिणी फाटी हाडूंक जाय. जशें तिणें उदकाचो कोळसो सांडलो, आपलें आदलें जिवीत सांडलें, तशेंच हांवें आनी तुमी आज सोमया थंय आयिल्ल्या वेळार, सोमयाच्या हाजरे काल आमी आसतना, हे येवकरिस्ताचें बलिदान आमी भेटयता आसतना खाणिकेच्या वेळार आमकां समी समर्पिया. आमच्या जिवितांतल्या आदल्यो संगती सगळ्यो सोमया थंय समर्पण दिवया. सोमी आमचे कडेन उलयता, सोमी आमकां ताचो आशिर्वाद दिता, सोमी आमच्या जिवितांत निरंतरी थान बगोवचें ताचें जिविताचें उदाक दिता, ताचो सांगात तो दिता. त्या उदकाक आमी आशेवया आनी हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या संगतपणान जियोवचे प्रयत्न करया. त्या खातीर जुवांचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 14, जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14. पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताण येवचो ना. पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताण येवचो ना. हांव ताका दिता तें उदक खाचे भितर एक झर जावन सस्तीक जिविताक उमाळून वळटलें. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासनीक जिविताक उमाळून वाळटलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू थंयसर स्पश्ट करता, हांव दिता तें उदक कोण पियेता
तो केदींस ताणे वचुना सासनीक जिवीत आताय ताची जिणी एकवटाची जातली म्हणलें तो स्पश्ट करता. त्या खातीर ह्या उतरांनी सोमी आमकां स्पश्ट करून ताचे सरशीन आपयता. दुसऱ्या खंयच्याय संगती सरशीन वेचे नाका म्हणलें तो त्या उतरांनी स्पश्ट करता आनी म्हणटा म्हजे सरशीन येया. मुझे ताऊन तो संतोष सोडा, मुझे ताऊन ते बोळ सोडा, मुझे ताऊन ती सकत सोडा आणि मुझे थंय एकवटून रावुल्ल्यांत नीज संतोष तुमकां लाभतलो. त्या खातीर जुआंव सुवांचेला अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 7 जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37. परबेच्या निमाण्याने सरदाबाजेच्या दिसा जेजू बरोवन व्हडल्या तोंडान म्हणालो, कोणी ताण येला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. कोणी ताण येला जाल्यार तो मुझे सरशी येवं आनी पियेवं. उपरांत 38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सतमानता ताच्या काळजांत वळत्या उदकाचो जरी उमळटलो. जो कोण म्हाका सतमानता ताच्या काळजांतावन वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो देखून देवाचें उतर मागणे साक्रामेंत आनी एवकरिस्ताच्या आचरणान आमच्या जिविताक सासनीक जिवीत दिवचें उदक आमकां लाभता. तें जिवीत दिवचें उदक आपणावन सामारीची स्त्री तिचें जिवीत बदलूंक शकली. तेंच जिविताचें उदक घेवन निरंतरी म्हजी आनी तुमची जिणी संतोषाची करूंक आमकां साध्य आसा. खरी एक रितीन सामारीच्या स्त्रियेच्या जिवितान जेजूचें हाजीरपण, जेजूचो संवाद आनी जेजून केल्लें समर्पण सगळ्या तिच्या अस्कत कायतावन सुटका दिवंक शकलें. आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आमी सोमयातय तें आमचें जिवीत उक्तें केल्ल्या वेळार आमची जिणी सोमयाच्या सांगातपणाची जाता. त्या खातीर जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 13 हातूंत आमी अशें वाचता. जेरेमिया चॅप्टर 2 वर्स 13. जेरेमिया चॅप्टर 2 वर्स 13. जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 13. म्हजे परजेन दोन वायटां केली. म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. ताणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो. ताणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो. ताणी आपणा पासत बायो पडल्यो. ताणी आपणा पासत बायो कोंडल्यो. उदक धरून उपकारनान त्यो फुटक्यो बायो. उदक धरूंक उपकारनान त्यो फुटक्यो बायो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी थोड्या फावटी आमच्या जाग्यार बांय कोंडटा आसतना पोट्टू बांय आसता न्ही थोड्या फावटी. सबार रितीनी आमकां सबार जाग्यांनी उदक मेळटा, पूण पोट्टू जाल्ल्या बांयत कांयच जीव ना. आमकां उदक ना, खंयच्याच रितीन उपकार ना. त्या खातीर हांगासर जेरेमिया प्रवादीच्या ग्रंथांत सर्वेस्पोर देव म्हणटा, म्हजे परजेन 2 वायटां केलीं. पयलें उदकाच्या झरीक ताणी सांडलो आनी ताच्या उपरांत आपणा पासत बांयो कोंडल्यो. संवसारी द्रश्टेक आदारीत जाल्ल्यो बांयो. थंयसर जीव नातल्लो, त्यो जीव नातल्ल्यो बांयो तांणी कोंडल्यो. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमकां आमी विचारूंक जाय, जिवितांत आमी खंयच्या संगतीक आशेतांव थाणेतांव. मातेव सुवांचेला अध्याय 5 वाक्य 6 आमकां अशें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 6. समाधान मेळूंक वावुरता ती जितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 6. सो देवाची खुशी करून दुखेतात आनी ताण येता ती जितली बागी तींदा दोशी जाते. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी ताण येतात ती कितली बागी तींदा दोशी जातली. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, पयल्या रितीन आमच्या जिवितांत ताण बागयची जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? देवाची खुशी करूंक जाय. जें कितें देवाचे निर्मोणे आसा तें जाणा जावन, आमच्या मागण्या द्वारी भावार्थाच्या संगती द्वारी जाणा जावन आमच्या जिविताची ताण आमी बागोवंक जाय. त्या दाळा आमी खंयच्योय संगती केल्यारी दोशी जातल्या. कित्याक तें देवाच्या वाटेन समकल्लें काम, देवाच्या कुशे प्रकार केल्लें काम. त्या दाळा मात्र आमच्या जिवितांत तो संतोष लाभता. दुसरी संगत आज आमी विचारूंक जाय, जेजू म्हणल्यार जिवीत दिवच्या
व्यक्ती सरशीन हांव येतांगी. जेजू म्हणल्यार जिवीत दिवच्या सोडवंदरा सरशीन हांव येतांगी. त्या खातीर जुवांव सुवांचेल अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 5 आमकां अशें सांगता. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35. हांवूच तो जिविताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना, म्हाका सत म्हणटा तो केदींच ताणेवचो ना. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एक म्हज्या जिविताच्या संगतीनी जेजू थंय येवची प्रक्रिया हांवें आदारूंक जाय. देखून जेजू आज म्हज्या बायेच्या कांट्यार बसून म्हजे कडेन म्हजी जिणी सारकी करूंक आपयता आसतना आमचें अस्कतकायेचें, आमचें उणेपणाचें जिवीत आमी सांडया. सगळ्यो संगती सोम्याक समर्पिया. सोमी आमच्या जिवितान ताजो सांगात दिवंक आशेता, ताज्या सांगातपणान आमकां जिवाळ करूंक आशेता. तर त्या जिवान आमची जिणी बळवंत करया. आमेन. सगळे आमी उबे रावन आमचो बोवाळ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सतमंता, सर्वपदवेदार बाप तो, स्वर्गा आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता, देवाचो एकलोच पूत तो, सर काळा आदी बापा तावन जल्मला, देवा तावन देव, उजवाडा तावन उजवाड, खऱ्या देवा तावन उपसरलो खरो देव, तो देवा तावन जल्मला ताका रसूंक ना, बापाच्या सैम बसो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात, आम मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत, सर्गात तावन तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली, आनी तो मनीस जालो, आनी आमचे पसोत पोंस पिलाताका ताका कुसार मारलो, ताणें कष्ट मरण सोंसले आनी ताका निके पिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता, ईश्वर आनी जीवदाता तो, बापा आनी पुता तावन नीत जाला, बापा आनी पुता बराबर, ताकाय समसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो, प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कथोलिक आणि धर्मदूतावरी स्थापलेले देव सभेक मानता, पातकांच्या भक्षणाखातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, व्हडा त्रेगान ह्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे आमची जिणी समर्पोवंक आमी आयल्या. आमच्या काळजाचे अत्रेग सोमिया मुखार दवरता आसतना आमची त्या सावांनी आमच्यो गरजो बावडतान सोमियाक समर्पिया. मोगाळा बापा, तुझे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारान स्थापन केल्लें तें मिसांव मुंदरसून वरच्या पापा साहेबाचेर, गोवळी बापाचेर, सर एझक आनी सर मिशनरी भावा भयणीचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां वत आनी तांचो वावर सुपाळ कर म्हूण मागता. जवाब: मोगाळा बापा, दयान आयक आमचें मागणें. बापा आयक आमचें मागणें. आम्ही पवित्र येवकरिस्ता मुखांत देवाची काकुळट जोड येवकरिस्तांतल्या जेजूची खरीपणी भेट कर आमच्या जिणेंत परिवर्तन हाडूंक आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. मोगाळा बापा, दयेन आयक आमचें मागणें. आमची वैयक्तीक खासगी मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पिया. सगळ्यांच्या आमच्या मोगाळा बापा, आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर. सदांच आमची जिणी तुका मानता तसली जावच्याक आनी हर एक रितीन तुज्या कुशे प्रकार आमी जिणी समकोवच्याक आनी तुजे थंय एकवटून रावच्याक गरज स्वादार आनी कृपा आमकां दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया मारिफात. आमीन. घेऊन आयल्या कानिको तुझ्या पायांत आणून दयेन घेतो बापा आमच्या मोगाळा.
म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. कणवळ्या बापा, तुझ्या पुता जेजू वरवीं समारिया गार्न स्त्रियेक तुझे मोगाळ दयाळ काळीज उक्तें करून तिचें काळीज तुवें बदललें आनी तुजेशी ओडून घेतलें. तशेंच ह्या बलिदानांत आमकां वांटो दिवन त्याच तुज्या पुता वरवीं तुज्या काळजाची दयाळाय वळखूंक आमकां फावो कर आनी आमची काळजां बदलून आमकां तुजेशी ओडून घे. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. समारिया गार्न स्त्रिये लागीं आपणाक पियोंक उदक मागलें तेन्ना तिच्या मनान जेजून बावार्तूप जायलो आनी तिच्या बावार्ताची इतली ताका तान लागली की ही आपली तान बगोवंक तिच्या काळजान ताणें देवाच्या मोगाचो उजो पेटयलो. देखून आमी तुका दिन वाजताव आनी देवदूतां बराबर तुजे महिमेचें कीर्तन निरंतरी गायताव. दरबारासो सर्वेस्पर सार आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येतात काज, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा, खरोच पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सोगोट परगटूया. सुमया जेजू तुझे मरणा मी समरता, तुझे पुनर्जीवन पो आम्ही परगळता. तुझ्या येणे
बापा जेजूच्या मरणासुनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, पेटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या सर मालगाड्यांचो आमी उगडास करता. बापा तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मरण पावल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुज तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळीन तुका मानवल्यांत. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फर्नांडमेट्स, या सुडीचे मारतीर सांत पोपेतिवा आनी सांतीण फेलिसिटा आनी त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वैदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशानात व्यक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो. एकामेकां शांती दियात. संसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. आमकां जिविताचें उदक दिवन सस्नीक जिवितात येवचें आपयता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या रक्ता मांसान तुज्या म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिविताच्या बापा जेजून आमकां बासयलां ते सासनाच्या जिविताचें उदक ह्या संस्कारान तूं आमकां सदां दिताय. तर पवित्र स्नानांत आमचे भितर फुटलेली तुज्या दैवीक जिविताची जर ह्या बलिदानान परतून परतून वांटो घेतिल्ले वरवीं आमकां ससनाचें जिवीत दीत वावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदार देव बाप
आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे बुडकार अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या परभशा कित्याक तूं भोवका कुळदार. मी तें जावं हांव लालेतां तुज्या मैपासा आतां